नमस्कार. शिवोलेच्या सडये वाठारांत आशिल्ल्या श्रीदेवी सातेरी देवस्थानाच्या फाटल्यान आशिल्ल्या जाग्यार उजो लागून बरीच झाडां नष्ट जाल्लीं आसा. स्थायिकांचें म्हणणें आसा की कसलो तरी प्रकल्प उबारपा खातीर कोणे तरी हो उजो मुद्दम लायिल्लो आसा. जो आतां आमचें काम चालू आसलो, हांव हांगासर येयल्लो, ती सडनली म्हाका हांगासर फाटल्यान आमच्या देवस्थानाच्या फाटल्यान हांव उजो म्हाका दिसलो असो धुंवर येता म्हणून हांव पळोवंक गेलो जाल्यार हांगासर हे सगळे जो पेटता तो पयलो. जो पळयना फुडें अशें दिसलें की वयर असो तो कोण तरी भायलो कोण मनीस येयला आनी तेणी उजो घातलेलो आसा. ताका आमी पळयलो सुद्दां ताका इवन आमी ताका सांगलें सुद्दां कळ्ळें तूं हें केलें काय तें म्हणून लागलो तो आतां पालयता तो ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत आमी तो पालोवंक लागला तो. ताका सांगलां आमी आनी हितून अशें आसा की हितून काजी हें तें सगळे खुबश्योशो झाडां आसात एनवायरमेंट जे करून एनवायरमेंटाक हे डॅमेजीस जाता. ताका लागून आमी अशें आसा की ताका परत आमी एकदां आनी एकट्या कोणाक सांगलें की कितें पालय म्हणून तें करून तो आतां पालोवपाक तो गेल्लो आसा. तो अजून काय पालोवपाची कोण जाग घेयना हांगा. हे आमचे केन्ना जाणट्यांनी काजी लायल्यो ती भिन्ना आसली आनी कितें कितें कसली बरी बरी झाडां आसली. सगळीं झाडां हेंच्यांनी उरपून कातरून उडयल्या आनी तुमी पळोवंक शकता पळय कसो उदो घालता पळय तो. हे आमचे पर्यावरण नश्ट करून उडोवपाची कामां केल्ली आहा बिल्डर कोण आहा पळय तेंच्यांनी. पळोवंक शकता पळय सबंद एका तेंच्यांनी ह्या प्लॉटार उरपयल्या हे सगळीं झाडां मारून उडयल्या आनी आमचें पर्यावरण आहा तें नश्ट करून उडयल्लें आहा. आमचे जाणट्यांनी हे सगळी लागवड केल्ली. हे काजी ही भिण्णां ही सगळी जाणट्यांनी केली पळय कशी मरण पडल्या ती. आमी संबंदीत हेचे कडेन खात्या कडेन आमी विनवणी करता की हेचेर कितें तरी एक्शन जावची म्हणून. हांव श्री देवी सातेरी देवस्थाना संस्थेचो अध्यक्ष उलयतां. जो आयची सडनली एक घटना आमकां हांगासर घडलेली आसा जी आमी सडनली जे देवस्थानाच्या सकयल्यान आमकां एक धुंवर असो दिसलो की हांगासर उजो कितें पेटलेलो असो कसो दिसलो म्हणून आमी सडनली हांगासर वयर पळोवपाक येयले. पळयत जाल्यार आमकां अशें दिसलें की हांगासर हो उजो पेटलेलो. तो पळय ही सगळी झाडां कट करून हांव नको कसली डिफरंट आसा ती खूब हांगासर काजी सगळे पेटलेले आसा खैरी आसा आनी आतां तर हो उजो सामको कमी जाला. हो आमी हो भयंकर पेटलेलो. सो सडनली आमी हांगासर येयले. येयना फुडें आमकां हे 2 जाण गावले. तांकां आमी विचारले कोण तुमी कोण काय म्हणून हे 2 जाण. सो तेंच्यांनी सांगलें की तांकां कोणी तरी धाडलें हांगासर ट्रेनिंग हे करून आनी जे कितें हांगासर उजो घालपा खातीर. सो अशी आसा की हांगासर डिफरंट ह्यो काजी आनी कितें आसा. सो डिफरंट हे कारणां खातीर पर्यावरणाक हो इफेक्ट जो कट करून जे हें जाता ताका हो पर्यावरणाक हो इफेक्ट जातलो आसा. ताका लागून हेजेर कितें तरी एक मोठेशें घेवंक जाय डिसिजन. हांव श्री देवी सातेरी देवस्थानाचो उप सेक्रेटरी. आमी जेन्ना हांव अध्यक्षा कडेन जेन्ना देवळाची हें पळयताले आमी काम पळयताले तेन्ना आमकां सडनली फाटल्यान धुंवर दिसूंक लागलो. धुंवर दिसता म्हणून आमी दोगूय वयर येयले. वयर यो जाल्यार सकयलसुनूच आमच्यो ज्यो काजी आसल्यो कोणी जाणट्यांनी केन्ना लायल्ल्यो त्यो काजी मागीर आसाळे हसण मागीर भिण्णां मागीर खैरी सगळी जांबळी सगळी झाडां हांगार उलपून उडयल्या कातरून उडयल्या. दिसता तुमकां खंय कातरून उडयल्या ती सगळी कातरून उडयल्या. आनी हांगार आमकां तरी अशें दिसता की हांगार कितें तरी मेगा प्रोजेक्ट जावं कितें कन्स्ट्रक्शन कितें हें जातलें तें कशें जातलें. हे पर्यावरण नश्ट करून हे बिल्डिंगां घर तयार करूंक सोदतात. आमची तक्रार इतकीच आहा आमी सातेरी देवस्थानाचे मेंबर आमची संबंदीत खात्याक अशी कळवणी आहा की तेंच्यांनी हेचेर जाता तितल्या बेगीन एक्शन घेवची. तशीच आमच्या सडये पंचायतीक हे एरिया लागता. आमी सडये पंचायती कडेन सरपंचा कडेन आनी उरलेले सगळे बॉडी कडेन मागता हेचेर कितें तरी तुमी निर्णय घेवचो. कित्याक करून हे पर्यावरण नश्ट करून आमच्या देवळा फाटल्यान पळय सुंदर अशें हें आसलें केन्ना कोणी जाणट्यांनी लायलें आमकांय खबर ना. तें आतां सगळें कातरून उडयल्लें आहा. ताका लागून आमी सडया पंचायती कडेन मागता हेचेर जाता तितली बेगीन एक्शन घेवची म्हणून. देव बरें करूं.
आम्ही सातेरी कडेन आमचे देवी कडेन प्रसाद घेवन गेल्ले. सडनली आमकां हांगा उजो पेट्टा तो दिसलो. उजो पेट्टा ते दिसल्या कारणान आमी इकडे धांवून येयले. पळय जाल्यार हांगा सगळे सांगल्या काजी, हसूण, आताळे ते सगळे जे रानांतले चुरणां जे आहा पळय ते सगळे उलपाले हांगा आनी झाडां बिडां कातरून उडयल्या. पूण हे कितें आहा, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 हो ब्रेक केला ह्या लोकांनी. कोण ओनर आहा ते सोदून काडचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान. तशेंच शिवोलीम सोडिये जी ग्रामपंचायत आहा तेंच्यांनी बी स्टेप घेवन हेचेर एक्शन घेवंक जाय. अशें जर प्रोटेक्शन रानांक दिवचे सोडून रानांचो जर सत्यानाश केलो जाल्यार मनशाक पासून घातक फाल्यां. कित्याक झाडां वचून आमकां कार्बन डायऑक्सायड झाडां आपूण घेता आनी ऑक्सिजन आमकां दिता. आमकां ऑक्सिजन दिता म्हणून आमी आयज मेरेन बरे आहा प्युअर हेल्थीन हितून. आनी हे जर नश्ट केली झाडां जाल्यार फुडलो फुडार कितें मनशाचो. हे पर्यावरण प्रेमी पळय आहा हांकां जाणीव आसता. हे पयशे करतल्या लोकांक, बिल्डिंगो बांदतल्या लोकांक आनी कन्स्ट्रक्शनां करतल्या लोकांक हेची जाणीव आसून पासून ते नोकळे करून दाखयतात. तेन्ना गव्हर्मेंटान, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान स्ट्रीट एक्शन घेवची ही आमची कळकळीची मागणी. सातेरी देवस्थानचे सगळे महाजन तसेच कमिटी हांगा जमलेले आसा. हांगासर आमचे देवळाचें काम चालू आसा ते पळोवंक येता आसतना आमकां धुंवर दिसलो म्हणून आमी सगळे कमिटी मेंबर धांवून येयले. आमकां पयलीं दिसलें की हांगासर चुकोन उजो लागलो काय म्हणून. तेन्ना धांवून पळोवंक गेले जाल्यार आमी आख्खो दोंगर पळयलो सगळो तो हुलकोन गेला. पळयत जाल्यार हे दोन ते मनीस आसा ते हांगा उजो घालता. आमी तांकां आडयले. उजो घालपाक कोणी लायला काय म्हणून तांकां विचारले. हेज्यान आपणाक कोणी तरी घातला. तेन्ना हो जो उजो आसा तुमी पळयतात पळय, उजो सगळो स्प्रेड जावन आख्खो दोंगर हुलकोन वचपाचो इतली व्हडली शक्यता जावपाची आसली हांगा. हेका जिवीत हानी सुद्दां जावपाची शक्यता. हांगा एनिमल, झाडां सगळीं मेल्लीं आसा. तेन्ना हांव संबंदीत जो कोण खातें आसा तेजे कडेन विनंती करता, जे पर्यावरण जे आमचे नश्ट करपाक सगळे लागल्या पळय, हे पर्यावरणाचेर नश्ट करतांचेर एक्शन घेवची. देवळाचें काम पळोवच्या खातीर आमी हांगा जमलेले सगळे कमिटी. तेन्ना हांगर पळयतले जाल्यार हांगा सगळो उजो पेटला. सकयल्यान वयर पर्यंत हांगर उजो पेटला. तर हे बिल्डर लॉबी हांगर इतकी फावल्ली आहा. हांगर कितें हांकां पर्यावरण हे सैम पळय आहा हे नश्ट करूंक लागल्यात. आनी अशेंच ते सैम नश्ट करीत हांगर वन्य जीवन, तशें प्राणी जीवन, जे वन्य जीवन आसा, मनुष्य आहा आनी कोण आसा, हे सगळें जावन हे नश्ट करपाचे हांगर हे पळय हे ब्रह्मराक्षस पळय हांगर पळय तयार जाल्ले आहा हांगर कोण तरी. आनी हेंच्यांनी हें अशें तयार करतात. त्या खातीर हांव चडांत चड पयलीं हेचे कडेन मागता आमची पंचायती जवळची आहा, ह्या पंचायती हितून लक्ष घालून हेचे